स्पीकर सर, आमच्या गोवा समग्र शिक्षा अभियानाच्या अंतर्गत टीचर कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर आसा, हांव ना म्हणना. It is दोन, एक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्कीम आनी हो जो आसा गोवा समग्र शिक्षा, this is a programme along with the government of India. खातीर हातूर घेता आसतना स्पीकर सर आमी परमनंट स्टाफ घेवंक ना, हितूर कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ घेतलेले आसा. वेगवेगळे टिचर्स हितूर जेन्ना अपॉयंट केल्या, it is an recruitment for the art teacher, तांकां गेल्यार 249 टिचर आसात. आमी म्हणटा की recruitment teacher for the art teacher, art and cultures हाज्या खातीर जे अशें केल्ले टिचर 377 आसा. Through the central fund, state funds हितून डिवायडूय केल्ले आहा. तांकां थोडे जाण प्री प्रायमरी लेवलाचेरूय टिचर आसा अशें आसा. आनी recruitment of the para teacher आनी टिचर. बट एक गजाल सांगता हांव, आतां जस्ट म्हज्या म्हाका दिसता आरोप करता आसतना कोणी तरी तांकां पिवनाच्या सॅलरीच्या पेक्षा कमी म्हटलें. बट एक सांगता हांव, तांकां मिनिमम सॅलरी ही आतां जो नवीन जॉयन जाता ताका सुद्दां 25 आनी एबाव मेळटा. जेंका सपोज तेंच्यांनी 8 वर्सां कंप्लीट केल्या, तेंचो इन्क्रिमेंटा सयत तेंची सॅलरी 35,000च्या वयर गेली. पयलीं मेळटाली, हांव ना म्हणना. आतां आतां स्पीकर सर हांव परत एकदां सांगता, तुका जर 8,000 सॅलरी कोण जर टिचर मेळटा म्हणून सांगता सर न्ही जाल्यार ताका म्हाजे कडेन फाल्यां घेवन यो तूं. आठ स्पीकर सर हांव ताका परत सांगता, तेंच्या कदाचित तो पॅरा टिचर आसुनी, तो कॉन्ट्रॅक्ट टिचर आसुनी, तो समग्राचो टिचर आसुनी, खंयच्याच टिचराक सॅलरी जी आसा पळय न्ही 25,000च्या सकयल मेळना. तूं फाल्यां घेवन यो ताका, हांव सांगता. 30-35 हजार, 20,000. वर्स काम केले, 8-9 वर्सां. स्पीकर सर, थोड्या जाणांची सॅलरी थोडे दीस उरलेली, कारण तेची कॅल्क्युलेशन्स आमच्या समग्राचे डायरेक्टर बाब घाडी आसा ते करीत आसा आनी तेंच्या कडेन आफोवन तेंच्या कडेन डिस्कशन सुरू आहा. म्हणजे तेका 5 वर्सां जाल्यार तेजो इन्क्रिमेंट घालून तेजो स्लॅब वयर वता, म्हणून तेंची सॅलरी थोडे दीस उरल्या. तो ती सॅलरी दिता आमी, आमकां दिवपा चवथीच्या पयलीं सगळी सॅलरी जातली. तेंची उरल्या फक्त इतक्याच खातीर, कारण तांकां बॅक डेटेड स्लॅब थोड्या जाणांक आमी दिता, म्हणजे last from the June onward, ह्या जुनाकच्यान दिवपाचो आहा तो घालून आमी दिता, म्हणून उरल्या. बट तेंची सॅलरी जी आसा पळय न्ही, ह्या सगळ्या जाणांची सॅलरी आमी क्लियर करता.